नमस्कार. आज हांव तुमचे मुखार गुळयो करच्यो रीत दाखोवन आसा. ह्यो क्रिस्पी आनी क्रंची कुसवार असो एक आयटम जावन आसा. तर शुरू करया ही आयची रेसिपी. आमकां गोडाचो सिरप करूंक आसा. एका मिक्सर जारांत 1 कप गोड, तशेंच सकयल 2 कप नारळाचो रोस सांगाता 5-6 येळो ताचे स्किन भायलें काडन भितरले येळ्याच्यो बियो घालून बरें करून वाटचें. 1-2 राउंड केल्या पुरो असो एक बरो सिरप जाता. गोडान थोडे पटी कसरो आसता त्या देखून बरें करून ह्यो सिरप आनी एका बाउलांत घालून सायडीन दवरचें. ही गुळयांची रेसिपी करूंक हांव तांदळाची पीठ यूज करन आसा. हांगा हांवें 1 कप कटसंबर तांदूळ, इडली रायस धुवन वॉश करून पावडर केला. तशेंच आनी 1 कप बॉइल्ड रायस, ब्राउन रायस या उकडो तांदूळ तोय तसो वॉश करून ड्राय करून पावडर करून हांवें हांगा दवरला. 2 कप तांदळा पिठाक 1 टीस्पून भर मीठ घालून बरें करून मिक्स करचें. आता आमी एक उतळ आयदन काडून घेवचें. चपाती पीठ मळचें आयदन आसा न्ही तें काडून घेवचें आनी ताका आमी केल्लो सिरप घालचो इल्लोसो. तशेंच सांगाता मिक्स केल्लें पीठ घालून मिक्स करचें. सुरवातेर इल्लेशा प्रमाणार दोनी वांटो घालचो आनी बरें करून स्पुनांत कुलेरांत मिक्स करचें. एक्चुअली गुळयो 3 नमुन्यार करूं येता. पयले तांदूळ भिजत घालून ग्राइंडरार वाटून ताका नारळ आनी गोडाचो रोस घालून गुळयो करूं येता. तशेंच आनी एक मिक्सर जारांत तांदूळ वाटून ते पीठ कायलेंत घालून भाजल्या उपरांत मतलब उब दिल्या उपरांत तिक्क जाता ते तांतूय गुळयो करूं येता. हें 3rd ऑप्शन हांवें घरांत पिठो करून मिक्स करचें सिरपांत आनी पीठ मळचें आनी तांतूं आमी गुळयो करच्यो. ट्रेडिशनली गुळयांची रेसिपी भिजिल्लो तांदूळ तशेंच नारळ आनी गोड सांगाता घालून ग्राइंडरार वाटचें या वानांत वाटचें, मागीर ताच्यो गुळयो करच्यो. पूण सगळ्यांक ग्राइंडराची फॅसिलिटी आसना त्या देखून हांवें ही ल्हानशा मट्टार ही रीत दाखोवन दिल्या. हांगा पीठ मिक्स करतना सिरप मुगदाला वयतर तुमी नारळाचो रोस घालून मिक्स करप वयता. पूण पीठ बरें करून मळीचें नातल्यार गुळयो समा राउंड शेपार येनात. अशें तुमकां सांगलें हांवें. हें घरांत हांवें मिक्सरांत पिठो केल्ले. तुमकां जाय तर रेडीमेड पावडरी मेळटा तसोय तुमी उपेग करूं येता. मळटना इल्लेशें ध्यान दिवन पीठ मळीचें नातल्यार गुळयो बरे तरेन आउटकम येनात. हांवें हें 10 मिनिटांनी पीठ मळ्ळें. तुमकां जाय तर क्वॉन्टिटी उणें करून बेगी जावचें काम करूंक जाता. हाफ ऑफ द क्वॉन्टिटी काडल्यार जाता. हांगा तयार जालां पीठ. हें ड्राय जाता बेगीन त्या देखून हांकां वेट क्लॉथ म्हळ्यार थर्ड कुडको वयल्यान दांपून दवरचो. आतां हांवें दाखयल्ल्या प्रकार ल्हान स्मॉल गुळयो करच्यो. व्हड्ड गुळयो केल्यार ती भाजूंक कश्ट जातात, भितर बरी भाजना. त्या देखून मार्बल शेपांत गुळयो करच्यो. अशें दाखयलां तशें करून पुरा एका सायडीन प्लेटींत सक्कड गुळयो करून पयलें दवरच्यो. हांगा तुमी पळोव येता हांवें इतल्यो गुळयो करून रेडी दवरल्यात भाजूंक. सांगाता हांवें भाजच्या खातीर तेल हून करूंक दवरलां. पयले हांवें मिडियम दवरलें, मागीर गुळयो घालच्या टायमार लो फ्लेमार दवरलें. तेलान भाजतना एकच पटी पुरो गुळयो घालच्यो न्हय. 1 by 1 या हाफ ऑफ द क्वॉन्टिटी घालून ओवर क्राउड करचें न्हय. इल्लेशें मापान घालून बरें करून भाजूंक दवरचें. सुरवातेर गुळयो घाल्या उपरांत अशंत सोडीचे 2-3 मिनिटां खातीर, मागीर स्पून या फोक घालून ताका वयर बंद करचें. हांगा उजो उणें दवरून तो ह्यो गुळयो भाजून काडचें. तुमकां भायर पळयतना एकदम भाजिल्ले बरें दिसता जावं पुरो, पूण भितर तें भाजना. त्या देखून लो उजारांत दवरून एक 5 या 8 मिनिटां म्हणसर बरें करून भाजचें. हांगा तुमी पळोव येता गुळयो भाजून रेडी जाल्यात. क्रंची तशेंच क्रिस्पी कलरय बरो आयला. ह्यो आतां आमी स्ट्रेनरार तेल घालच्या खातीर काडून दवरचें. तशेंच उरल्यो गुळयो अशेंत भाजून काडचें.
ही रेसिपी फॉलो करून गुळयो करतना तुमच्या घरांतल्या सगळ्यांकी गुळयो करूंक आपया. तशेंच पीठ मळतना सुकें या ड्राय जालें तर तुम्ही नारळाचो रोस घालचो ताका आणि बरें करून एक सॉफ्ट डो करून तयार करचे. बरोच तांकी आयची रेसिपी तुमकां पसंद आयली म्हूण पसंद आयली तर प्लीज एक लायक बटना क्लिक करा. तशेंच तुमच्या इष्ट मंत्रा कुटुंबाक मोगाच्यांक ही रेसिपी फॉरवर्ड करा आणि शेअर करा. तशेंच म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करून म्हाका सहकार्य. बेगीनच येता येवच्या नव्या रेसिपी वट्टू. टिल देन टेक केअर. गॉड ब्लेस. कविता.